लोकांचो खंय तरी कॉन्फिडन्स ऑन द होम डिपार्टमेंट पुलिसेचेर आयज हारलेलो कसो दिसता. लोकांचो होम डिपार्टमेंट आणि पुलिसां वयलो विश्वास खंय तरी हालपाक लागला अशें मत पर्राचे सरपंच डॅनियल लोबो हांणी मिडियाच्या प्रश्नाक जाप दितना उक्तायलें. चोरयो, किडनॅपिंग्स, खून आणि एंटी सोशल एलिमेंट्स हे दरेक गांवांत वाडूंक लागल्यात अशेंय ते म्हणटात. मजगतीं ह्याच बाबतींत पर्रा गांवांत आमी एडवायझरी जारी केल्या तशेंच विजिलन्स कमिटी स्थापीत केल्या म्हूण डॅनियल सांगतात. पळोवया पुराय बातमी. लोकांचो खंय तरी कॉन्फिडन्स ऑन द होम डिपार्टमेंट पुलिसेचेर आयज हारलेलो कसो दिसता. कारण चोरयो, किडनॅपिंग, मर्डर्स आनी कितलेशेच एंटी सोशल एलिमेंट्स दर एक गांवांत गोंयच्या वाडलेले आसा आनी लोकांक खंय तरी शिटूप करपा खातीर आनी तांकां विजिलंट करपा खातीर आमी एक एडवायझरी काडली पर्रा गांवांत. कारण आयज लोकांक स्वताक सांबाळपाक आनी एकामेका गांवांत सांबाळपाक हो एक सिट्युएशन येयल्लो आसा. आनी म्हाका जाल्यार दिसता पयलीं जे आमचे वडील कोत्ताले वांगडा रावन एकामेकाक सांबाळप, कोणाकूय गरज आसा तेन्ना पावप, आयज आनेकदां जावपाची गरज आसा. तशेंच इन्क्रीज्ड मॉनिटरींग, इन्क्रीज्ड पेट्रोलिंग नॉट ओन्ली फ्रॉम होम डिपार्टमेंट मात गांवचे लोकां मदें जावपाची गरज आसा. आनी तेज्या खातीर आमी पर्रा गांवांत विजिलन्स कमिटी काडल्या. विजिलन्स कमिटी फ्रॉम ईच एंड एवरी वॉर्ड. ह्या विजिलन्स कमिटीन आमचे जे पुलीस डिपार्टमेंटान काम करपी लोक आसा, एडवोकेट्स, सोशल सर्वीस करपी जे आमचे भाव आनी भयण आसा, तशेंच NGOs आनी इंट्रस्टेड अवेर एंड विजिलंट सिटिजन्स हे भाग घेतले. दर एका गांवांत विजिलंट लोक, विजिलन्स कमिटीज सेटअप जरी तर जाले जाल्यार खंय तरी हे जे मायग्रंट लोक, खास करून मायग्रंट कित्याक म्हणटा, कित्याक चडशे चोरयो जेन्ना आमी पळयतात ते दुसरे गांवचे गोंयचे भायरचे स्टेटीचे लोक गोंयांत येवन हे चोरयो करता, मर्डर जे चालू आसा गोंयांत. आनी लॉ एंड ऑर्डर जरी तर आमी आनी एकदां रिस्टोर करतले आनी लोकांचो कॉन्फिडन्स जो जावन आसा ते आनी एकदां खंय तरी रिस्टोर जावपाची गरज आसा गोंयांत. हें करतले जाल्यार आमकांय खंय तरी पंचायतीक आनी लोकांक एक इनिशिएटीव घेवन अलॉंग वीथ द गव्हर्मेंट सेफ एंड सेक्युअर आमी एका काळार आमची घरांतली दारां जी आमी ओपन दवरून लोकांक वेलकम करताले आनी गोंय आनी एकदां गोंय जावचें, आमची गांवां आनी एकदां आमची गांवां म्हणून उरची, हाचे खातीर आमी वावरपाक